जे हे वुमन रेसलर्स हे ब्रिज भूषण म्हणटाय तेका लागून इतली त्रासांत आज पडलेली आहाय. पूण आज आमगेलो गोंयचो सरकार बीजेपीचो, तेमगेले हे इंजीन, फर्स्ट इंजीन म्हणटाय तेणी, हे सेकंड इंजीन, फर्स्ट इंजिनांतलो ब्रिज भूषण तो हे जे आज केलें तेणें, तेका एक शब्द काडना. सो आज चीफ मिनिस्टर कित मेसेज दिवपा सोदिता गोंयकारांक की गोंयच्यो सगले वुमन जे आहाय, are they safe? Are they safe in your hands? So गोंयांत जरी तरी आज असली गोश्ट जाल्ली जाल्यार सीएम कितें करता आहलो? Should the CM at least voice out and say हें जें आहा तें कंडेम करपा जाय? हो आज हे आख्खे गोंयच्या लोकांक एक क्लियर मेसेज की बीजेपी जरी तरी तेमगेल्या कोणूय मंत्र्यान या गोंयच्या मंत्र्यान या गोंयचे एमएलए जो बीजेपीक आहा तेणे हुचे चेडवाचेर हात घातलो जाल्यार हे कांयच करपा ना, because this is an example. आनी हे एग्जाम्पलाचेर म्हाका दिसता सगल्यांनी आज, and I would particularly say, I come from a minority community, minority as well as majority, हे दोन्ही जे कम्युनिटी आज गोंयांत आहाय, तेमगेली जी भुरगीं जी आहाय, चेडवां जी आहाय, are they safe? If the Chief Minister of Goa is unable to voice out against an injustice which is done by his own party, जाल्यार हाल तुगेले जे कॅबिनेटान तुगेले जे आज मंत्री जे गोंया आहाय, तेमी जरी तरी कोणाचेर हात घातलो जाल्यार गोंयकारांक कितें हेजें आन्सर मेळटलो?